दुळापे दुळापेलो मनीस म्हाजें नांव जयनाथ दुळापकार. आमी आज कित्याक हांगा जमल्या जाल्यार आमचेर अन्याय जाल्लो आसा आमच्या देवस्थानाक लागून. म्हणजे आमच्या गांवांत एक सातेरीचें देवूळ आज तें एकाच कम्युनिटीन आपल्या ताब्यांत घेतलां आनी आमी खरें जे महाजन आसा तांकां सगळ्यांक भायर मारल्या आनी ते आज आपल्या स्वताच्या सामर्थ्यार म्हण किंवा कोणाच्या तरी बॅकिंगाचेर आदारार ते आज हांगा बाय फोर्स तेंच्यान आतां देवूळ बांदलां आनी ते आज प्रतिश्ठापना ती करपाची तयारी करता. आनी हेका लागून आमी हायकोर्टान गेले, पिटिशन केलें निळू म्हणटा तेच्या नांवान आनी तेणें आज एक ऑर्डर हाडून दिल्या आमकां, दोन ऑर्डरी हाडल्या कोर्टाच्यो की त्या लोकांनी म्हणटा ते खंयच इंटरफियर जावपाक जायना, कसलेच एक्टिविटीज करपाक जायना, रिकन्स्ट्रक्शनाक हात घालपाक जायना अशें तेंकां ऑर्डर आसतना सुद्दां आज ते एक तारखेक ऑर्डर जाल्ली त्या दिसा पासून ते आज दिसा पासून ते चालूच आसा तेंचें काम. ते कोणाक मानिना, कोणाक लेखिना. मामलेदारान सुद्दां तेंकां शोकॉज धाडली, पंचायतीन तेंकां स्टॉप ऑर्डर काडली तरी सुद्दां काम म्हणटा तें केन्नाच बंद जालें ना, आज पासून तेंचें चालूच आसा. आनी हेका लागून आमी कोर्टांतल्यान न्याय मेळटलो म्हणून आमी गेल्या आनी तो न्याय आमकां मेळपाचे वाटेर आसा. पूण हे लोक जबरदस्ती आज त्या देवळाचे आपले नांवान ती स्थापना करता आनी तें करूंक सोदता. तेन्ना म्हाजें आज सरकाराक हें आमी कळयता की आज आमचो मुख्यमंत्री सुद्दां त्या फंक्शनाक येतलो आनी गोविंद गावडे आमचो माननीय मंत्री आनी आमचो माननीय आमदार सुद्दां ते फंक्शनाक येतले अशें म्हणून थंय बोर्ड मारलेलो आसा. पण हांव सांगूंक सोदतां की आमच्या मुख्यमंत्र्यान हेजेर बरें लक्ष दिवचें आनी आमी जें कितें आज हो तुमकां सांगता तेजेर तुमी विचार करात आनी तुमी थंय येवपाचें काय ना हें तुमी ठरोवप, आमी काय तुमकां फोर्स करूंक शकना. तेन्ना हे अशा पद्दतीन हो आमचो गांवचेर हो अन्याय जाल्लो आसा आनी हे लोक जबरदस्तीन आपल्याक जाय तें करूंक सोदता आनी करता. तेन्ना आमकां न्याय मेळचो म्हणून आमी कोर्टान गेल्ले आसा हायकोर्टान आनी तो न्याय आमकां मेळटलो हो म्हाका पूर्ण विश्वास आसा म्हणून आमी आज ओगी आसा. केन्ना इनॉग्रेशन हें आतां ओके कूल. आमी येवपाचें कारण म्हणल्यार 14/2022 पूर्ण गांवकऱ्यांनी जी कंप्लेन केली पंचायतीक, पंचायतीन स्टॉप ऑर्डर सुद्दां काडलेली, त्या संदर्भात स्टॉप काडून सुद्दां जे आमचे विरोधक आसा तेंच्यांनी आपलें काम चालू दवरलें. काम चालू आसतना आमी कंप्लेन केली, आमी कोर्टाक एप्रोच जाले, कोर्टान तेका स्टे दिली. स्टे दिला आसतना सुद्दां आयज ते रातोरातीर काम चालू करता आनी फाल्यां तेंचें प्रतिश्ठापन सुरू करपाचें आसा. आनी हें प्रतिश्ठापन सुरू करचे खातीर ना तेंच्यांनी कोणी मामलेदाराची ऑर्डर घेतिल्ली आसा ना कलेक्टराची ऑर्डर घेतिल्ली आसा. आनी ह्यो सगळ्यो गोश्टी आसतना आमचेच जे मुख्यमंत्री मिनिस्टर आमदार हे तेका पाठिंबा दिता. म्हणजे हेच जर न्यायाचो जर तेंचे कडेन हें करपाक जायना, रिस्पेक्ट दिवपाक जायना जाल्यार ज्युडिशरीक उरलें तरी कितें. आयज आमचें एकूच म्हणणें आसा, आमचो जो अधिकार तेंच्यांनी घेतला तो आमकां मेळपाक जायो. आनी एक मातशें उलयता, आनी एक म्हाका मुद्दम एक मुद्दो मांडपाचो आसा की आज ह्याच कम्युनिटीन थंय अशें आपल्या शोकॉज नोटिसीक मामलेदाराक रिप्लाय दिल्लो आसा की तो असो की आमी देवूळ म्हणटा तें बांदूंकच ना आनी कोणें बांदलां तें कोण जाणा अशें म्हणून ते रिप्लाय दिता. आनी आज तेच थंय हांगा स्थापना करपाची तयारी करता. म्हणजे हें आमकां समजना हो कसलो न्याय आनी कायदो तो, म्हणजे हेजेर तरी बारीक विचार करचो म्हणून सरकारान. पळय हांव फाल्गून गांव दुळापेलो 49 इयर्स वर्सां जालीं म्हाका त्या गांवान रावता आनी त्या गांवान असो अन्याय जाल्लो आसा की जे 100 वर्सांचे देवूळ आसले आनी जे आमी महाजन आहा आनी आमी महाजनाचो हक्क आहा पळय आमचे कडेन आसतना जे महाजन ना आनी जे आमी तिंका आमच्या वांगडा येले आमच्या वांगडा तिंका साथ दिलो की आसूं आमच्या वांगडा गांवांत रावता पळय आयज तिनीच आमचेर खिळो मारलो. कितें आयज तिणें आमच्या जल्म्याक देवळान अशी आमची सभा चल्ला आसतना गाई मारून ताका फोर्सान जबरदस्ती ताका टॉर्चर करून तेजे अन्याय करून चावी ताका देवाच्या पांया कडेन दवरूंक लायली आनी ती देवाच्या पांया कडेन चावी दवरली म्हणून तेजी चूक ना. ताका गाई मारल्यो तिणी, चौकार गाई मारल्यो. जे स्थळ आमी सारके स्थानाचे आनी मानाचे स्थळ म्हणटा ते चौकार गाई मारून ताका ती चावी दवरपाक लायली आनी ती चावी दवरून हे लोक आतां म्हणटा जल्म्यान चावी दवरला म्हणून आमी काडली आनी आमी सगळें केलें. तेंकां चावी काडपाचो अधिकार ना आनी दिवना आसलो आनी केन्नाच ना तेंकां. तेंकां फक्त आमच्या वांगडा रावपाचो इतलो अधिकार आसलो आनी ती चावी काडपाची काय ना ती आमकां म्हाज्या नांवा पळय जे अधिकारी आहा ते गांवचे तेंकां तिणी विचारूंक जाय आसले. तिणी एकाक रातच्या देडाक
पब्लीश केले नोटीस बोर्डार भितरल्या भितर फाल्यां बोसरा हांगा वयतले देवळान वयतले आनी प्रसाद घेतले आनी जल्मी बदल आनी सकाळी जाणासतना हे प्रसाद घेवन देवाक चावी घेतला राती भितर चावी काडला आनी जल्मी आपलो तयार केलो हो कसलो न्याय एका न्याय आमचे हिंदुत्व खंय गेले आमी जे बीजेपीक लढो दिता आनी बीजेपी जे आमकां शिकयला जे सरकारान की हिंदुत्व राखूंक जाय जे हिंदुत्व राखना जाल्यार ती कसले सरकार हे म्हाका म्हणणें आहा जेन्ना आमी 14 तारीख पयली ऑर्डर पंचायतीच्यान स्टॉप ऑर्डर हाडली तिंका कामाची त्या स्टॉप ऑर्डरीचेर कोणीच न्याय घेवना कोणी पंचायतीनूय पंचायत बॉडीनूय कांय एक्शन घेवना जावं मामलेदार बीडीओ कोणीच तेका हे करुना जेन्ना हे सगळे अन्याय जावन फुडें गेली तेन्ना आमी बीडीओचे प्रेशर एक पंचनामा करूंक काडली पंचनामा काडलो पळय 14 तारीख सो 8 तारीख आसलो तो 14 तारीख केलो बीडीओन तेंच्या कडच्यान लॅटर घेवन की कितें तरी नुतीकरण आसा त्या गांवान आमी हांव आसा हे 49 इयर्स वर्सां गांवान हे कशें कार्य विसरून आमी जे कार्य तेंच्या ना ते कार्य दाखयले पेपरार आनी ही डेट 8 तारखेची 24 तारीख येयली कांय तेका हे विचारनासतना आनी मागीर हे इन्स्पेक्शन जे 14 तारीख धरयले त्या दिसा ते इन्स्पेक्शन हे लोकांनी गेट घातली देवळाक आनी आडयले आनी सरकाराचे काम आडयले कित्याक पुलीस नासले फोर्स लॉ अँड आनी ते धाणे मोटी मोटी सगळे घेवन रावलेले आनी इन्स्पेक्शन हाडून तो पळय गव्हर्मेंटाचो अधिकारी जो गव्हर्मेंटाचो अधिकारी जो श्रीपाद धुळापकर जो पळय इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट आसा तेणी हे इन्स्पेक्शन बीडीओचे आडयलेले आसा आनी हे सरकाराच्या फुडें वचपाकूच जाय जे पळय कायद्याक कायद्या खातीर रोखाचो हे करपा खातीर राखलेला तेच लोक जर सरकाराचे काम म्हणटा त्याच हेचे कुडचेर उरपाक जायना अशें म्हाजो हिशोब आनी हे इन्स्पेक्शन तेणी अशें आडयलां की आमी जे देवूळ मागता कायद्यान ते देवूळ हांगा नात तेजे अत्विस्त ना तुमी खंय आसा थंय सोदाय म्हणून अशें तेणी आमकां उतरां त्या दिसा दिल्ले आसा पूण आमी आमचो न्याय मेळयतले आनी तेज्या खातीर आमी कोर्टाच्यान ही ऑर्डर हाडले स्टॉप ऑर्डर काडून हे बीडीओचे इन्स्पेक्शन स्टॉप केले तिणी हातीन कायदो घेवन मागीर आमी कोर्टान गेले कोर्टान घेवन आमकां पयली ऑर्डर पास जाली ती की पळय कोर्टाची पयली ऑर्डर जंय सगळें काम बंद कर म्हणून तिंका गेले कोर्टाची सगळीं काम बंद करून दुसरी ऑर्डर पास जाली तितून पुलिसांक बीडीओन कितें दिले बीडीओन लॅटर दिले पुलिसांक दिले एसपीक दिले हे पळय हे पुलिसांक दिला मामलेदारान लॅटर की स्टॉप कर म्हणून सगळी सायट आनी तांकां शोकेट नोटीस दिला हेका प्रेसिडेंटाक आनी थंय चौकटीक तो रिप्लाय दिता आमी देवूळ बांदूच ना म्हणून तुमी जर देवूळ बांदुना जाल्यार आयज तुमी एडवर्टायज केला 26-27 दीस स्थापना करतात श्री सातेरी रमणनाथ देवस्थान कमिटी ती खंयच्या देवळाची स्थापना करता हे आमकां कळपाक जाय आनी तितून हे एमएलए जे आमचे मिनिस्टर चीफ मिनिस्टर जे सहभागी जाता ते खंयचे कितें म्हणून सहभागी जाता कितें जेन्ना कोर्टान हायकोर्टान मॅटर आसा आनी 2 ऑर्डरी पास जाल्ली आसा आनी ही ऑर्डर आसा पळय 20 तारीख पास जाल्ली आतां 20 तारीख पळय आतां 20 तारीख पास जाल्या तेजेर क्लियरली बरयलें आसा स्ट्रिक्टली फॉलो कर फर्स्ट ऑर्डर आहा ती आनी सगळ्यांनी आनी कितेंच चलोंक जायना त्या तळार अशी ऑर्डर पास जाल्ली आहा कोर्टाच्यान सेकेंड ऑर्डर आनी तरी पूण हे पुलिसांचो फोर्स घेता मिनिस्टराचो पावर घेता आनी कायद्याक कोर्टाक कोर्टाचे हेका अबायड करता हो कसलो कायदो गव्हर्मेंटाचेच लोक गव्हर्मेंटूच जर अशें लागले हायकोर्टाच्या ऑर्डरीच्या अगेन्स्ट वचोन कायच्या काय करूंक दिलें जाल्यार कायदो खंय उरलो न्याय खंय उरलो सरकार खंय उरलें आनी लोकांचे हे विश्वास खंय उरलो इतलेंच ऑर्डर केन्ना दिल्ले तुमकां 1 मार्चाक दिल्ली दुसरी ऑर्डर आमकां 20 मार्चाक दिल्ली आसा हायकोर्टाची स्टे ऑर्डर दिल्ली आसा दोन स्टे ऑर्डर दिल्या दोन स्टे ऑर्डर वेगळी दिल्ली आसा आनी थंय क्लियरली बरयल्लें आसा हांव तुमकां पेपर दितां क्लियरली बरयल्लें आसा थंय कसलेंच कन्स्ट्रक्शन रिकन्स्ट्रक्शन करचें न्हू खंयच्यान फक्शन करचें न्हू तरी आसतना त्या बाय फोर्सान तेणी इलिगल देवूळ बांदला आनी जे लोक जे आयज करीत दिल्ले आसा रातोरात इलिगली गोश्टी करता तेंकां कायद्याच्या बंदाचे कांयच पडलेले ना आनी अशें आसतना सुद्दां हांगा आमचे स्थानीक आमदार मिनिस्टर गोविंद गावडे आनी तांचो पाठिंबा आसा आनी हे कोर्टाची स्टे ऑर्डर आसतना सुद्दां आयज तेंच्यांनी म्हणजे मामलेदाराची ऑर्डर घेवंक ना कलेक्टरची ऑर्डर घेवंक ना खंयच्या रुलाचेर खंयच्या कायद्याचेर आयज ते स्थापना करूंक सोदता आयज सुद्दां चालू आसा आनी आमी स्थानीक पुलिसांक सांगून दिले सुद्दां ते फक्त येतात आनी मॉनिटरींग करतात वयता कितें करतात कांय कळना कोर्टाची ऑर्डर दाखोवंक कोर्टाची ऑर्डर जाल्यार सगळ्यांक सव जाल्ली आसा पंचायतीक सव जाल्ली आसा बीडीओक सव जाल्ली आसा पुलिसेक सव जाल्ली आसा कलेक्टराक मामलेदाराक सगळ्यांक जाल्ली आसा मॉनिटरींग करतना काम बंद करता पण रातोरात ते काम चालू आसा आयज इतले आसतना सुद्दां ते स्थापना करूंक सुद्दां फाल्यां फूल तयारी आता फूल पोस्टर मारलेले आसा गांवा बरोबर जे आता तुम्ही मेन्शन केला पळय खंयची कम्युनिटी त्या गांवांत 3 कम्युनिटी आसा एक नव हिंदू एक जल्मी गावडे आनी नायक भंडारी हे सगळे रावताले आज त्यांच्यानी
एकाच क्लासीच्या लोकांची कमिटी फॉर्म केला आणि बाकीच्यांक जे आम्ही असा जल्मी गावडे आणि नायक भंडारे यांना सायडीन दौले असा जे मेजॉरिटीत लोक आज जे यांचे अन्याय झाला असा तू पहिले असा सगळे लोक कसे असा हे आपले पोट तिडकी ना हांगा येले असा आपलं न्याय मागता येले असा आणि आम्ही न्याय मागता म्हणून आम्ही कोर्टात गेला म्हणून त्यांनी आमच्या फाटल्या फंक्शनांक त्या फाटली शिगमो झालो पाडवो झालो आमची घरा बाहेर दौलेली असा धालो ती घोलांक आमच्या बायलांक सुद्धा इन्वॉल्व करूं ना त्यांच्या फुडें कांयच करूं ना घेऊंक ना आयज ते म्हणटा आम्ही आमच्या गामा कश्टांनी देवूळ बांधला आयज एक तिंग देवूळ एक प्रायव्हेट प्रॉपर्टी जावन पडलेली असा जी गावच्या लोकांची एक भावेगाचे हे असले भावना स्थळ असले आयज ते भावना स्थळ प्रायव्हेट प्रॉपर्टी जावन पडलेली असा गव्हर्नमेंटाचे नोकरी नोकरी आम्ही सगळे आमची जी हे फायल केली असा ज्युडिशियल दिली असा ही सगळी दिली असा आणि तेजेरूच आमकां कोर्टान जी हायकोर्टान स्टे दिल्ली त्यांचो पोस्टर मारलेलो असा थंय व्हडले पोस्टर बॅनर मारलेलो असा सगळ्याचे स्वागत हे करपाक लागून केले असा गव्हर्नमेंटाक मेळलेलं काय पहिली आता आम्ही पुलीस सकाळी उडून आम्ही स्पीकर रमेश तवडकरांच्या कानार घालून दिले असा असे असे हांगा असा न्याय व्यवस्था हांगा हे झाले असा आमकां हेच करिना म्हणून कोणूच तो कितें म्हणटा त्यांनी फोन करून तेका विचारले आपल्या कितें तरी रिपोर्ट दिया म्हणून खरें तशें चल्ला काय ना म्हणून थंय पोस्टर मारलेलो सीएमाचे स्वागता खातीर व्हडले व्हडले पोस्टर मारलेले आसा तर सीएमाक सांगला न्हू तेजे हे घेतलेले आसा तेजे परमिशन घेऊन इन्व्हाइट केलो आसा आमचो सगळ्यांचो विरोध आसतलो आमचो विरोध करीत आसा जालीच आमचो विरोध चालू उरतलो ना ना आम्ही आमच्या स्थानिक तेका विरोध करतले आमचो सगळ्याचो एकजूट आसा आमचो हो आमचो हक्क आसा आम्ही हक्काची झगडटा खंय तरी आमच्या एका कम्युनिटीचो कम्युनल हार्मोनी हांगा डिस्टर्ब जाल्ले आसा आमच्या प्रेसिडेंटाचे नाव किती त्याचे नाव आता जे मॅनेजिंग कमिटी आसा त्याचे नाव आसा बिकू धुळापकर आसा ना आणि एक मुद्दो आसा गव्हर्नमेंटान जे पळय आमकां हे दिला पळय पुलिशेक हे करपाक तेजेर फस्ट म्हणल्यार व्हिडिओन तेका सुप्रिंटेंडंट ऑफ पुलिसाक ऑर्डर काढलेली आसा स्ट्रिक्टली एनफोर्स कोड म्हणून सेकंड ऑर्डर आसा पी आय इन्स्पेक्टर ऑफ ओल्ड गोवा पुलीस स्टेशन व्हिडिओन काढलेली आसा आणि तिसरी म्हणल्यार मामलेदारान त्याका स्ट्रिक्टली पुलिसेक एनफोर्स कर सांगला कांयच चलना असे ना इनॉग्रेशन फाल्यां न्हू फाल्यां आसा त्या संदर्भात तुम्ही फाल्यां मॉर्निंग सीएम राघवा मेळपाचे बीन किती ठरविले आहात तुम्ही सीएमाकडे मेळपाक लागून अपॉइंटमेंट ट्राय केली आम्ही पण एसपी असल्या कारणाने तो आपल्या शिकवून बिजू असा आमदार किती म्हणता आमदाराकू तिने आमकां काल टायम दिलो पण तरी आम्ही जे टायम दिलो त्या टायमार तुमकां मेळोंक ना तसो तरी केलो सगळे उडवा उडवचे प्रश्न श्रीपाद भाऊ मेळा तुम्ही श्रीपाद भाऊ नॉट रिचेबल आता सर पुन्हा तुला गंधा असं